Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. जेन्ना घटकराज मेळ्ळें तेन्ना गोंय सरकाराक आपले स्वताचे निर्णय घेवपाचो अधिकार मेळ्ळो. पूण आमी पळयता की गोंयांतले बीजेपी सरकार आनी खास करून प्रमोद सावंत हे स्वता जावन गोंयाच्या बऱ्या खातीर कांयच निर्णय घेना आनी ते फक्त दिल्लीच्या हायकमांडाच्या विश्वासाचेर रावता. ह्या कोरोनाच्या काळान सगळ्यान जर तर कोणी वावर केला जाल्यार ते आमचे डॉक्टर, नर्सीस आनी हॉस्पिटलांनी काम करपी सगळे कर्मचारी जे दीस रात एकठांय करून प्रत्येकाक वाचोवपाचो प्रयत्न करता. आनी ह्याच डॉक्टरांक तांच्या सॅलरीन, तांच्या वेतनान 20% वाडीवता दिवपाचे, 20% इन्क्रिमेंट दिवपाचे सांगणे प्रमोद बाबान एक वर्स फाटीं केल्लें, पूण ताजेर आजून निर्णय जायना. एक वर्स लागता तुमकां हो एक बारीकसो निर्णय घेवपाक. तुमी तांकां फ्रंटलायन वॉरियर्स म्हणटा. हो निर्णय जाता तितले बेगीन सरकारान घेवचो. आमी पळयता की हालींच गोंय सरकारान सगळ्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक फ्रंटलायन वॉरियर्स म्हूण डिक्लेअर केल्या. सद्या कर्फ्युवाच्या कारणान सगळीं आस्थापनां बंद आसात, पूण सरकारी कर्मचारी हे आपल्या कामाचेर सदांच वता. तांकां ह्या कर्फ्युवाचो कांयच फायदो ना. तांकां आपलें काम करचेंच पडटा, कारण हे गव्हर्मेंट सर्वंट, हे पब्लीक सर्वंट आनी ते आमच्या लोकां खातीर वावुरता, पब्लिका खातीर वावुरता. येता वता आसतना तांकां भौशीक येरादारीन फिरचें पडटा, बसींनी फिरचें पडटा, यो वच करचें पडटा, लोकांक मेळचें पडटा. सरकार तांकां सर्वेचें काम दिता, तांकां वखदां वांटपाचें काम दिता, रेशन वांटपाचें सुद्दां काम सरकारी कर्मचाऱ्यांक सरकारान ह्या फावट कोविडाच्या टायमान दिलां. आनी ह्या खातीर तांकां कोविडाचो संसर्ग जावपाचें प्रमाण खूब वाडपाक जाता. पूण ह्या वेळार जेन्ना आमी तांकां पूर्ण सहकार्य करपा जाय त्या वेळार सरकार तांच्या खातीर कांयच करिना हें आमकां दिसता. सरकारी कर्मचाऱ्यांक DDSSY scheme लागू जायना म्हणून तांकां प्रायवेट हॉस्पिटलांनी, खाजगी हॉस्पिटलांनी वचपाची मेकळीक ना. तांकां पयलीं गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनीच वचचें पडटा. आनी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी, सरकारी हॉस्पिटलांनी जर तांकां सांगलें की तुमी खाजगी हॉस्पिटलांनी चला जाल्यारूच मागीर तांकां खाजगी हॉस्पिटलान वचपाक मेकळीक मेळटा. आमी पळयता आमचे सगळे आमदार, मंत्री कोवीड जालो जावं कितें वयर सकयल मातशें तांकां दिसपाक लागलें जाल्यार टेस्ट करपाक आनी एडमीट जावपाक खाजगी हॉस्पिटलांनी सोमतेच धांव मारता. ही सुविधा आमच्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक सुद्दां सरकारान लागू करची. तांकां DDSSY scheme लागू ना, पूण ह्या कोविडाच्या काळान तांकां फक्त सरकारी हॉस्पिटलांनी वचपा खातीर सक्ती करची न्ही.